तुझ्या एकल्याच पुतां सोर्गीच्या बोलीस रासा स्वर्गार्थां देवून आयल्या संवसारांत माटोगाल्या नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता वारसुर्यार स्वर्गार रस्त्यार बुकेचे सोपले सुस्कार कोण्याचे घेतले रूपणे चालोय तूं जेवण आमची नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता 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 नादोशी बाबा मोदे जाताय तोर काळीज तुझे आंगासोर तुझी सोरशी मुरगोटा काळजां आमची नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता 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 हालेलुया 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 आर्गान तुका जेजू महिमा तुका जेजू दिनवास तुका जेजू वाकांनी तुका जेजू पदवी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू रायपण तुका जेजू हालेलुया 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 hallelujah, thank you Lord Jesus, praise you Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Namaskar tuka korta, moga
आमचो तुका दिते नमस्कार तुका करता मोग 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 आमचो तुका दिते. Book of Isaiah, chapter 55, verse 1. तान लागल्या तुमकां उदकाशी याद तान लागल्या तुमकां उदकाशी याद पयशे ना तुमचे लागीं तरी याद गंव घेवन खायात पयशा वेळे फुकट जीव पोसूंक उपकारो ना तसल्या वस्तीर कित्याक म्हूण तुमचो दुडू मोडटा तुमी तुमकां दादोशी करिना ताचेर कित्याक म्हूण तुमची चड होगडायतात चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खातल्यात रसवून रुचीक जेवण करून तुमी दादोशी जातल्यात. The world is after the worldly things. The worldly beings searching for peace, joy in the worldly thing. Here is Lord is calling each and every one. You are thirsty for peace, joy, prosperity, health. Come. Come. Come to me. I will give you rest. I will be your Savior. I will save you. I will guide you. I will be your way, truth and life. I am the God of love. I am the God of peace. God loved the world so much, He gave His only Son. All those who believe in Him, they may not perish, but they may have life in abundance. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताची बाबाट तिर्तल्यांक सासूची जिवीत दिवचे खातीर देवान पुताक संवसारान धाडलो. हो तो देवाचो पूत, हो तो देव मोग, सुपूर्ण मोग तुजो मोग करता. ताका मानून घेतल्यांचो तो उदीक मोग करता.
प्रीति मुक्त सदनिया एके वावते सुरी सारको वावत वेता प्रीति मुक्त सदनिया एके वावते सुरी सारको वावत वेता मुक्त सदनिया di maka tuso ya utmi jivitan hawin solja muktu sodoria di maka tuso ya utmi jivitan hawin solja priti muktu sodonia eke vaute suri sargo vavot veta priti muktu sodonia eke vaute suri sargo vavot veta mukjiwong dunia kurpati jauh ya Gusti jivitan tukaon boja mukjiwong dunia kurpati jauh ya Gusti jivitan tukaon boja priti muktu sodonia eke vaute suri sargo vavot veta priti muktu sodonia eke vaute suri sargo vavot veta muktu sodonia di maka tusamu ya utmi jivitan hawin solja muktu sodonia di maka tusamu ya utmi jivitan hawin solja देवत्स मोग Carlson Monandrigoi God's love and forgiveness, mercy and grace, power is changing us. खोटेपणाची वाईट पियेवपाची वाईट वस्तू खावपाच्यो वाईट
आयकुपाचें, वायट चिंतपाचें आमकां देवा सुल्ली पयस व्हरता आनी सैतानाचे गुलाम करता. बात कच्ची दुख दोरी. Lord, I am sinner. Lord, have mercy on me. I gone away from your love, away from your grace, your presence. Lord, forgive me. Bogos maka. Bogos maka. This is the day the Lord has made. ओतो दीस ओतो वेळ ती घडी आशीर्वादाची, कृपेची, पेकोणीची, शांतीची, समाधानाची. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. It's a great day to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. It's the right time. It's the right time to praise the Lord. It's the right time to praise the Lord. It's the right time to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. It's the right time to praise the Lord. It's the right time to praise the Lord. It's the right time to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light.
walking in the light of the Lord. Right place, it's a right place to praise the Lord. It's a right place to praise the Lord. It's a right place to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. It's a right place to praise the Lord. It's a right place to praise the Lord. It's a right place to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. Ajadi sakadi dewa argan divya. Ajadi sakadi dewa argan divya. Ajadi sakadi dewa argan divya. Solya taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Solya taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Solya taja uzvara. Yavera kati deva argan divya. Yavera kati deva argan divya. Yavera kati deva argan divya. Solya taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Solya taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Sol, sol, sol taja uzvara. Solya taja uzvara. Solya taja uzvara. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 महिमा देवा बापाक, महिमा देवा बापा, महिमा जेजू ख्रिस्ताक, महिमा जेजू ख्रिस्ता, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा पवित्र आत्म्याक. दुनिये वेळार म्हजें मौन हांव तुका समर्पिता. म्हजे कान, म्हजी काळीज आनी मौन सगळोच हांव तुका भेटयता. तुजें उतर म्हज्या पावलाक आनी म्हज्या जिविताक धीर आनी बळ सो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचें न्हू जाय तेंचें आमचें जिवीत बदलना आनी जाय ती वाट आमी चलतात ती वाट बेडसांवाची कृपेची वाट जायना. जाय ती कारण आसा तातलें एक कारण म्हणल्यार आमी देवा बरोबर जियेना. कित्याक देवा बरोबर जियेना?
आमी आमच्या ल्हान ल्हान पातकां बरोबर जिवंक सोदता आनी देवा सल्ली पयस वेता. तातलें एक पातक म्हणल्यार फोट उलोवप, टेलिंग लाय. हांव धाकट्यो धाकट्यो फोटी मारता, पडले न्हू, धाकट्यो सगळीं मारतात. धाकटी फोट मारल्यार कांय जायना, सगळीं फोटी मारतात. मोगाचें न्हू, ही चिंतप घोडी वांकडें, आनी चिंतप कसली. What is the consequence of lying? What is the result of lies? What is the end of lies? We have to see the Bible. 40 येतात ते अनुभक्तां सुरू जाल्यो. पयत पुस्तक बरें तर रीड करशी जाल्यार पयल्या अभिसरण देव संवसार रचता. रोखडेच हें पादोक भितर सरता. फर्स्ट एंड सेकंड हेतून तो बरे पयशी रस्त्यांची खबर मेळटा. मनशाक रस्त्यातूय आसा. तिसरें अभिसरण थर्ड चॅप्टर पादोक भितर सरता. आनी कसले पातोक? पातोक फोटिंगाचे, फोटी उलोवपाचे. पातोक फोटी उलोवपाचे. कशे भशेन देंवसार येता. उत्पत्तीचें पुस्तक तिसरो अभिसर उक्ती करुया, पेज नंबर 4. हांगा सुरू जाता. हे सोबीत सुंदर संवसारान आदाम एव जियेताली, ही बागेन जियेताली. आनी ती बरे भशेन जियेता ती देंवसारांनी पळोवंक जालें ना. देखून देंवसार कितें तरी आपणाचें घेवन आयलो आनी ताणें तांकां सांगलें, बायलेन सर्पाक जबाब दिलो, बागेंतल्या रुखा मदें एक रूख आसा, ताचे फळा विशीं देवान सांगलां, तुमी मरणाक सांपडना जावंक त्या रुखाचें फळ खायनाकात, न्हय म्हूण हात पर्यान लायनाकात. बायल उलोवंक लागली सर्पा लागीं, देंवसारा लागीं, तूं आनी हांव वायट मनशा लागीं उलयता, फोटींग मनशा लागीं उलयता, खोट्या मनशा लागीं उलयता, आनी खोट्या मनशा कडेन आमकां दिवं कितें आसा? फक्त खोटेपण. फोटींग मनशा समेत तुका दिवंक फक्त कितें आसा? फोटी. आनी ताचें बरें कांय ना. म्हणटकूच हांगासर बायलें सांगलें, देवान सांगलां, त्या झाडाचें फळ खायनाकात, ते झाडाक हात लेगून लायनाकात. आनी तेन्ना देंवसारान सांगलें, तशें न्हय तें, देवाक नाका. तुमी तें फळ खाल्लेलें आनी तुमी देवा भशेन जाल्लीं, देवाक नाका. ही व्हडली फोट बायलेच्या मनान घातली. आनी बायलेक दिसलें हें खरेंच, हें खरेंच तें फळ रुचीक. वर्स 6, म्हणटच त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक आनी पळोवंक सोबीत. वाव, ती म्हजी शीन, तो म्हजो इश्ट, तो म्हजो सांगाती, तो म्हजो शेजारी. हांव नोको आसलें ताणें सांगलें म्हाका, हें खरेंच तें. ताका लागून जायत पाटी आमी कोंकणी भाशेन म्हणटा, देख नासलो देखिलें आनी सोल सुद्द चाबिलें.
ताणें सांगलां तें खरें, आमी दुसरे आनीक चिंतूंक वचना. हातून कितलें सोद आसा, कितलें फोट आसा, ना, रोखडाच सोद मानून घेतलें अशें हांगासर जालें. आनी बायलेन म्हणलें तें रुची फळ खावूंक कितलें सुबीत वाव, पळोवंक कितलें जाणवाय घेवन उलोवपी अशें बायलेक दिसलें. देखून तिणें तें फळ खालें, काडलें आनी खालें आनी आपल्या घोवायकूय दिलें आनी तिणें तें केलें. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विंगडे आसात म्हूण तांकां गमलें. बाबडीनो, देंवचारान फोट मारली, देंवचारान फोट मारली, पूण कोणाक पनिशमेंट? मुखार वेता वेता घोवाक, बायलेक हें पनिशमेंट. देंवचार खोटोच, पूण हांगासर ह्या खोटेपणाक, हे पनिशमेंटाक कोण सांपडली? आदाम आनीक ईव. मोगाचें न्हू, आदाम एवेक हे देवाची बाग सोडची पडली. तांचे कोश वाडले, तांचें दूख वाडलें, तांचें इकसूरपण वाडलें. मोगाचें न्हू, जायते पावटी आमी फोटी मारता. फोटी मारप ताकाय बी आमी फोटी मारता, ताकाय बी पनिशमेंट आसा. एवरी एक्शन हॅज रिएक्शन, एवरी एक्शन हॅज रिएक्शन. एक बी घालता तें बी किल्लोता. कांट्याचे बी घातले, कांटे किल्लोले. बरें बी घातलें, बरें किल्लोलें. म्हणटकूच देवाची उतर कितें सांगता? फोटी विशीं देवाची उतर कितें सांगता? बुक ऑफ प्रोवर्ब्स, म्हणणेचें पुस्तक वाचुया. चॅप्टर 19 वर्स 9. फोटी विशीं जो कोण फोटी मारता, जो कोण फोटींनी जियेता, जो कोण फोटी सगळ्याक शिपडायता. पेज नंबर 1098. वाचुया. 1098 verse 9. 1098. देवा उतर कितें सांगते वाचुया. आय होप एवरीवन गॉट इट. मेवला. फोटकिरो गोवाय कास्तीतलो सुचो ना. फोटकिरो गोवाय खासींतलो सुटचो ना. फोटी उच्चारतात तांचें निसणटण जातलें. जाय जाणां दिसता हांवें ताचें निसणटण केलें, हांवें ताचो भस्म केलो आनी हांव जिखलो ना. ना, तुवें फोटकिरी गोवाय दिली आनी तुजें निसणटण केलें. फोटकिरी गोवाय दिवन फोटी सांगून तुवें तुजेंच घट्टान केलें. एक फोटीचो आमकां हिशोब दिवंक जाय. आनी पावट वाचुया. पेज नंबर 1098. म्हणणेचें पुस्तक 19 अवेसूर ओडी 9. We'll read all together loudly. फोटकिरो गोवाय कासींतलो सुचो ना. म्हजे फाटल्यान फोटकिरो गोवाय कासींतलो सुचो ना. फोटी उच्चारतात ताचें निसणटण जातलें. माय डियर फ्रेंड, केन्ना मारो वचूं नाका, केन्ना नाका.
थोडी कितें म्हणटा हांवें कितल्यो फोटी मारल्यो फादर आनी हांव जिखलो ना. जायत्या लोकांक सांगलां हांवें, जायते सांगलां. कित्याक न्हू आज बी घातलें आयजूच वाडोवन ताका पीक जायना. जाता भेण्याच्यो बियो घातल्यो, सकाळीं घातल्यो, सांजे वाडल्यो आनी परवां सकाळीं ताका भेण्याचे अशें कोणागे हात जाल्यात ना. ती बी वाडपाक, ती किल्लोवपाक आनी ताका फुलां फळयपाक उगोत लागता. म्हणटकूच तूं घातलेलें बी उगोत लागता. आमचे मना प्रमाणें कितें आतां केलें आतांच जावंक जाय, जायना तें. आतां रोयल्लें झाड आतांच ताका ताचो वेळ आसा. वेळ येता तेन्ना तुका कळटलें आनी तेन्ना तुवें भोगूंक पडटलें. देखून हे मुंडेचें पुस्तक फोटी पडे सांगता ताचें निसंतण जातलें. नेवर बी रेडी टू फेस एनी चॅलेंजीस. दॅट इज बेटर. खंयच्या खासीक खंयच्या एका फुडो करूंक तयार राव, पूण फोटिंगपणाच्या निसंतणांक वाट पळय नाका. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जाय जाण आमी ह्या फोटिंगपणान जियेता आनी देवा बरोबर जिवंक सोदता. सॉरी, वी tell lie again and again and again and again, and we want to live with God. Never. You are fooling yourself. आमी सगळें कोत्ता आनी देवा बरोबर जिवंक सोदता ना. फोटींग मनशां बरोबर देव जियेना. फोटींग मनशां बरोबर देव ना. Wherever there is lie, there is no God. God hates a lie. तुझ्या आनी म्हज्या फोटिंगपणाच्या जिवितान देव ना. देव ना. देव तुझ्या आनी म्हज्या फोटिंगपणाक विटयता. मुंडेचें पुस्तक चॅप्टर 12 verse 22. 12:22. पेज नंबर 1086. मेवला 1086. वाचूया. मेवला सगळ्यांक. Virginia, you got it? Yeah. Okay, we'll read. 40 मारतात त्या वोटांक सर्वेस्पूर वीट येता. कितें म्हणलां? 40 मारतात त्या वोटांक त्या मनशांक सर्वेस्पूर वीट येता. देव रावतलो खंय? हांव तर 40 मारता, म्हज्या जिवितान देव रावतलो खंय? कित्याक 40 मारतात त्या वोटांक सर्वेस्पूर वीट येता. कंटिन्यू. स्वताची वाट चलतल्यांचो तो मोग करता. इफ आय टेल लाय, देर इज नो प्लेस फॉर गॉड इन माय लायफ. हांव तर फोटिंगपणान जियेता. म्हज्या जिवितान हांवें कितलीं देवासां कर, कितलीं देवासां कर, ते देवस्थानांक वतना. कित्याक ते पोलकेपणांतलें पोलकेपण जालें. प्रेज लॉर्ड. Praise God. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. सर्वेस्वर देव ह्यो तुजे फोटी पडे आसात ते सगळ्यो दवरता आनी देव तुका काबार करचो ना. तुज्यो फोटी आसात त्योच तुका पुरो तुका काबार करूं. तुज्यो फोटी आसात त्योच पुरो तुका काबार करूंक. बूक ऑफ साम, स्तोत्रांचें पुस्तक, चॅप्टर 5, स्तोत्र 5 verse 6.
स्तोत्रांचे पुस्तक 5:6. पेज 891. मेवला फोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. फोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रोगताक ताणेल्ल्या आनी लोटीक मनशांचो सर्वेस्पराक कंटाळो येता. कितलें बरें तूं कर, कितलें देवाक सोद. गॉड प्रेझन्स इज नॉट देयर. देवाचें हाजीरपण तुज्या जिवितान ना, तुज्या जिवितान ना. बाबडीनो, एक फोट, ही फोट म्हणटा तुका कळ्ळी रोखडेच सांग, की हांवें फोट मारली. दिस अ बेस्ट मेडिसीन. हांवें हे फोटीचें बी रोयिल्लें तें तूं उमटून काडटाय. एक फोट लिपोवंक तुका 100 फोटी मारूंक जाय. 100 फोटी. नेवर. आनी केन्नाच इनोसेंट मनशाचे बी रगत पियेनाकात. नेवर. इनोसेंट मनशाचे बी रगत केन्नाच पियेनाकात. तुका बरें दिसता, ताका बरें दिसता. नो, यू कॅनॉट ड्रिंक ब्लड. तूं इनोसेंट मनशाची दुकां घडयताय, कोणाची दुकां घडयताय, तूं कास्तीक सांपडटाय. पावणो, हांवें इस्रायलाच्या देशाची स्टडी करता आसतना स्पिरिच्युअल टूर गेलो तेन्ना इस्रायलान जायते दोरी आसात. वन इज ब्युटिफूल मेडिटेरियन सी ऑफ गॅलिली, रेड सी अँड डेड सी. ह्या इस्रायलाचे हे समुद्र आनी तातूंत एक दोरी आसा, तो म्हळ्यार डेड सी. And why this sea called Dead Sea? O मेल्लो दर्या, ओ समुद्र कित्याक डेड म्हणटात? कित्याक? त्या उदकान एक लेगून जीव ना. त्या दर्यान नुस्तें ना. त्या दर्यान झाडां पेडां नात. There is no life. हे दर्यान जीव ना. आनीक हे दर्यान जीव ना देखून ताका म्हणटात डेड सी. मेल्लो दर्या. उदक आसा. हे दर्यान कित्याक जीव ना? ते दर्याचें उदक खार. आमचे दर्याचें उदक 7% salty, then that will be the 35 to 37% salty. आनीक ह्या दर्याचे मीठ बी बेशे मीठ न्हय. फातर कशे मेळटात, स्टोन. आख्खो लेयर आसता. आयस दिसता पळोवपाक, पूण ताचें एक लेयर मीठ तयार जाता. आनी इट्स व्हेरी डेंजरस. ते दोळ्यांक बी लागले, दोळे बी पिड्यार जावं येता ते उदक लेकून. देखून हे उदक इतलें खार. तूं खंयसर फोटी मारताय आनी इनोसेंट मनशाची दुकां घडयताय. इनोसेंट मनशाची दुकां घडयताय. तुजें जिवीत एक डेड सी जाता. A life and your generation become dead generation. Therefore, face any problem, but never tell lie. हांव नको, or dead sea, कितली वर्सां जाली ती हांव नको, but still there.
आसा तो जेन्ना मनीस हे फटिंगपणाची वाट धरता तेन्ना आपली आनी आपले फुडले पिळगेची जिवीत डेड्स करता आनी डेड्स इन लायफ ना. There's no life. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Why this happened? कित्याक बावडीनो जो मनीस फटी मारता ताचो बापूय देव न्हय. When I tell lies, that moment I consider God is not my father. Then who is the father? Who is the father? कौन समजता? कौन? कोणे म्हणला? कोणे म्हणला? सैतान. Open the Bible. सैतानचो बापूय. एक पयले आदां एवेकूय ताणें नाडली आनी फटिंगपणान जियेतालेचो बापूय Satan. John chapter 8 verse 44. जवांची शुभवर्तमान 8वा विसूर वडी 24-40 44. Page number 1940. मेवला Page number 1940. म्हजे वाडले म्हणत तुमचो बाप देंवचार आनी तुमच्या बापायक जाय तें करूंक तुमची खुशी म्हूण लागतान तो प्राण घातकी. तो केन्नाच स्वतान रिगलो ना कित्याक ताची सवय सत ना. तो लुटीकपणा सांगता तेन्ना आपल्या सुयबा पोरमणे उलयता कित्याक तो फटकिरो आनी फटीचो बापूय. When I'm telling lie, ती ओड जावं ती धाकटी जावं तेन्ना हांव देंवचार आसो. म्हजी मुळां म्हजी फाळां म्हजी ध्यान आनी मन हे देंवचारची आसा आनी देखून देंवचार म्हजो बापूय. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. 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 जाय ती बावडी फटिंगपणाक लागून पण आमची मरण लेकून येवं येता. मरण लेकून येवं येता. ती फट मारना फुडें ठाकून तूं वचूंकूय येता. देखून देवा ही फट मारली हांवें, बाबा ही फट उलयली हांवें. स्पेशली स्पिरिच्युअल वर्ल्ड हितून बी न्हू नेबो. पवित्र पुस्तकांच्यो जायत्यो देखी मेळटात. एक देख मेळटा वेळ तर मेळ्ळो जाल्यार वाचात. दोरमताचो इतिहास उक्ती करून आतां सद्याक. दोरमताचो इतिहास chapter 5 verse 1 to 11. दोरमताचो इतिहास chapter 5 verse 1 to 11. Hananias and Sapphira. Hananias and Sapphira ही गो पायला आनी व्हडली फोट मारली आनी परतून तांकां विचारता पेद्रू, आनानियास सैतानाक तुज्या काळजान कित्याक इतलो रिगूंक दिलाय तुवें? कित्याक विक्रेच्या दुडवाचो एक वांटो लिपून दवरून पवित्र आत्म्याक फोट मारूंक पावलोय. Verse
3 ना 4 भाट विकच्या आदीं तें तुजेंच आसलें तशें तें विकल्या उपरांत विक्रेचो दुडू तुजोच न्हय अशी फोटी कोरनी तुज्या काळजान कशी म्हूण येवजण आयली तुवें फोट मारल्याय ती मनशाक न्हय पूण देवाक हांवें ताका फटयलो तो फटवलो आनी हांव जिखलो ताचें पाड जालें म्हजें काय बरें जालें नो नेवर केन्नाच करूं नाका आनी तेच घडयेक तांची मरण आयलें ह्या अनानियस आनी साफिरा हांची मरण आयलें पडनो जिवीत देवा सवें आसा मरण देवसार सवें आसा एवरी sin has power every word has power every action has power and what is the wage of sin lying is a sin the wage of sin is death मरणाची पातकाची खास म्हणल्यार मरण रोमन चॅप्टर 6 वर्स 23 हांवें केलें हांवें म्हणलें हांव जिखलो हांव फामाद जालो ना रे बाबा तूं हारलो यू आर लॉस्ट यू लॉस्ट एवरीथींग यू कमीट सीन तुवें पातक केलें हांवें बरें केलें ना अशी जायती आमची बावयणां आमी असले एका सांपडल्या रोमन चॅप्टर 6 वर्स 23 पेज नंबर 2041 वर्स 23 पातक दिता तो मुशारो मरण देव दिता ते फुक्याची देणे आमच्या सुम्याद क्रिस्ता सगळें एकवटान सासणीक जिवीत द वेज ऑफ सीन इज डेथ पातकाची फारीकपण म्हणल्यार मरण प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 कोण असले मनशाक कोण पातयना आनी कोण पातयपाक ना आनीक साक एक मनीस आयलो आनी सांगलें जायते जाणांची जायत्यो खबरो सांगल्यो आनी हांवें ताका विचारलें हेतून तुजोय आनी म्हजोय हात आसा आय एम ऑल्सो सिनर यू ऑल्सो सिनर डू यू बिलीव हांव पातकी सगळे पातकी ना बाबू म्हणून फोटी मारतल्या मनशाक पयलें कोण पात येना दुसरें फोटी मारतले सवय आत्मीक वाड जायना आत्मीक वाड जायना there is no spiritual growth फोटी मारतल्या मनशाक एक संवय जाय इट बिकेम हॅबिट्स आनी ते फोटी मारप म्हळ्यार ताचें व्हडपण फोटी मारप म्हळ्यार ताचें व्हडपण आनी हें ताची ताका ताचें व्हडपण पूण देवा मुखार आनी मनशा मुखार हें खोटेपण फोटी मारतल्या मनशा भितर हाता भितर तुजे गिल्ट तयार जाता फोटी मारतलो मनीस पावण एक फोट खंय देवान बरयल्ली आसा आनी ती फोटी तूं कोण तो तुका सांगतल्यो फोटी मारतल्या मनशाक तो आपणाकूय फटयता आनी दुसऱ्याकूय फटयता हांव फोटी मारता हांव पयलो म्हाका फटयता आनी मागीर हांव दुसऱ्याक फटयता देखून मोगाचें न्हू स्वताचो आत्मो मागुया स्वताचो आत्मो मागुया आनी दोश साग स्वतान चिवूं देवा बरोबर चिवूं आनी फोटी
Spirit of the living God, fall afresh on me. Melt me, mold me, fill me, use me, Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on me. आत्म्या जीव्या देवाच्या, आत्म्या जीव्या देवाच्या, नव्यानो आमचे. आत्म्या जीव्या देवाच्या, नव्यानो आमचे. मोड आमकां, कोडोय आमकां, वाडोय आमकां, बोर आमकां. आत्म्या जीव्या देवाच्या, नव्यानो आमचे. आत्म्या जीव्या देवाच्या, नव्यानो आमचे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Come Holy Spirit. हालेलुया, हे पवित्र आत्म्या, स्वतःच्या आत्म्या, जाणवायची आत्म्या, पूर्वीची आत्म्या, हे आमची स्वतःची आत्म्या की पवित्र सभा सगळे फुटींगपणान, सगळे वायटांतलो निवारो घे दुनिया. सगळे खासींतलो म्हाका निवारो घे दुनिया. दवरिसाक स्वतान तुजे बरोबर जिवूंक, स्वतान जिवूंक, तुजे बरोबर जिवूंक. सगळ्या पिडेवंतांची, पिडेन सांपडल्याचे, भारांचे पडलेचे, आत्मेचे पिडा, कुडीची पिडा, मनाची पिडा, सगळी पिडा तुका वेळार पिडिता दुनिया. हे सगळे फुटींगपणान जियेतल्या सैतानाच्या देमसाचे राजांतली आमकां सुटका दी दुनिया. हे सैतानाक ना म्हणूंक आनी दवरिसाक देवाच्या देवाक होय म्हणूंक, देवाच्या आत्म्या बरोबर जिवूंक आमकां देवनी ये. कम होली स्पिरीट, कम होली स्पिरीट. आमचो देव स्वताचो देव, जेन्ना आमी स्वत उलयता लोक आमचेर फातर मारूं, लोक आमचेर वायट उलोवं, तरी आसतना तूं देवाचो. लोक कितें म्हणटा तें चिंती नाकाय, पूण तुजें अंतस करून आनी तुजो देव कितें म्हणटा त्या वेळा लेखून, आकांताच्या वेळा लेखून देवा बरोबर जिवंक आशीर्वाद मागून म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राय सामकें येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तायणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, sacrament